बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. हो शुभ वेळ आमी ह्या वेदीचेर पवित्र साक्रामेंतांत आसलोल्या जेजूक बोजूंक आमी एकठांय जाल्या. आमची नदर ह्या पवित्र साक्रामेंताचेर दवरुया. आमी जेजूच्या पुनर्जीवनपणाची सोबोनमी केल्या. सौम्य जेजून आमच्या पातकां खातीर कोस सोंसले, रगत वारोयलें आनी आमच्या प्रामाणीकपणा खातीर पुनर्जीवन जालो. आयच्या वरांत आमचो विशय जावन आसा, बाय तूं कित्याक रडटाय? हो विशय मनांत दवरून ह्या पास्काच्या गुटाचो ओत आमी भावार्थान खोलावुया. जिवितांत येतोले कोस दूख आनी आमी जेजूक सांगुया. तो आमचे बरोबर आमचे सोर भोंवती आसा. ताणें आमची दुखां पुसल्यात. ह्या संवसारांत जियेतना आमी सदांच दुखी वो सदांच खुशाल आमी आसोना. पूण जशी पोरी जेजूचे पुनर्जीवनपण मागदालेचे मारयेन भावार्थान मानून घेतलें, हेच भावार्थाचे दोळे आमकां फावो कोर म्हूण आनी ताचे आसने आमकां निर्मी म्हूण ह्या वरांत आमी मागुया. जेजू, तुजे जिवे उतरांतल्यान तुजे व्हड मोगाचो गूट तूं आमकां उगडापेक कोत्ताय. हे तुजे गूट नियाळूंक आनी ह्या गुटांतल्यान आटापलोली शिकवण जिवितांत वेव्हारांत घालूंक आमकां धीर आनी आदार दी म्हूण जेजू लागीं मागुया. जेजूचे आसने आमी भोगतना खोल भावार्थान आनी भोगती मानान सोरपोट पडून पवित्र साक्रामेंताक नमस्कार करुया. सोगलीं बसूया. आतां आमी सोगलीं गीत घालुया. D27 मोज्या देवा तूं सोर बरो, पेज 61. मोज्या देवा तूं सोर बरो, रोजनार मोजो दोनी खोरो, सोगल्या काळजान निस्मोग तुजो हांवें सदांच करूंक फावो. देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज मोजें तुका दिता,
मोचे तुका दिता कितलो मोचो मोगूय केलो म्हाका रोचलोय म्हाका पोसलोय एक एक मोचो ओप्रासोसलोय कोणांतलो म्हाका राखलोय देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज मोचें तुका दिता काळीज मोचें तुका दिता तुज्या रोगतान तुज्या मांसान म्हाका पोसताय व्हडा मोगान मोचे खातीर कुर्सार मेलोय स्वर्गांत आयची म्हाका केलोय देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज मोचें तुका दिता काळीज मोचें तुका दिता जेजून आपल्या मोन्ना आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमची सोडवण केली आनी जेजून आपल्या जिविताची देख आमकां दवरली प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. जेजू आमचे जिवीत आनी काल आमकां एक वोट देणे जेजू आमी तुका वाकाणटाव दिनवासताव आपले पोजी सवें मोग दाखयले खातीर बावाट आमकां बोरवोशान तीर दवरताय पुनर्जीवन जाले जेजू आमच्या जिविताचो माज करूया देवाचें उतर आमकां बोलवून कोत्ता आमचे उगनाक आनी उणे बावाटाक बोरवोशान भरता तर बावाटान आमी देवाचें उतर आयकुया जुवामाचें शुभ वर्तमान 22:20 वोळ 11 ते 18 पूण मारिया समाधी लागीं भायर उबी रावन रडटाली आनी रडटना वडो घालून समाधींत पळे जाल्यार धवी आंगावली न्हेसलोले दोग देवदूत तिणें पळयले जंय जेजूची कूड दवरलोली थंय ते बसोन आसले एकलो तोकले वाटेन आनी दुसरो पांया वाटेन हांणी ताका म्हणलें बाय
तूं कित्याक रडटाय? तिणें ताका म्हणलें, कित्याक म्हज्या सोम्याक काडून व्हेलो आनी ताका खंय घाला तो हांव नकलो. अशें म्हणले उपरांत फाटल्यान वळून पळय जाल्यार तिणें जेजूक थंय उबो आसलो तो पळयलो. पूण तो जेजू म्हूण तिणें ताका वळखूंक ना. जेजून तिका म्हणलें, बाय, तूं कित्याक रडटाय? कोणाक सोदताय तूं? तो माली म्हूण चिंतून तिणें ताका म्हणलें, सायबा, तुवें ताका काडून व्हेलाय जाल्यार ताका खंय घालाय तो म्हाका सांग आनी हांव ताका काडून व्हरतलीं. जेजून तिका म्हणलें, मारये. तिणें व्हरून जुदेकाराच्या भाशेन ताका म्हणलें, राबुनी, म्हणजे गुरुजी. जेजून तिका म्हणलें, म्हाका धरून रावूं नाकात. हांव अजून बापा सोशी चोडूंक ना. म्हज्या बापान आनी तुमच्या बापाशी, म्हज्या देवा आनी तुमच्या देवाशी हांव चोडून वेतां. मागदालाची मारिया गेली आनी आपले सोम्याक पळयलां आनी ताणें आपणाक अशें अशें सांगलां म्हूण तिणें शिसांक कळयलें. देवाचें उतर हें. देवाची वोड उपकार. हे आयकोल्ल्या देवाचे थोडोसो नियाळ करुया. आतां देवाचें उतर वाचलां, तातूंत आमचो विशय जावन आसा, बाय, तूं कित्याक रडटाय? आमी मनशां ह्या दुखाचे कोणांत रडटा. तेच भाशेन मागदालेची मारयाक अशेंच जालें. जेजूची कूड समाधेशी ना ती पळोवन मागदालेची मारयाक कोंत आनी दुखी जाता. निराशी आनी सांडलोली कशी जाता. आमचे जिवितांत अशेंच जाता जेन्ना आमच्या घरांतलो जावं सोयरो, मोगाचो इश्ट मित्र हो संवसार सोडून गेलो जाल्यार आमी दुखी जाता. एकसुरी कशी जाता. त्या मनशाचो उगडास विसरूंक जायना आनी आमकां बोगोर बोगोर रडूंक येता. ह्या पास्काच्या गुटाचो म्हणजे जेजूच्या पुनर्जेवणपणा उपरांत आमी रडूंक फावना. कित्याक मागदालेचे मारयेक जेजू विचार कोत्ता, बाय, तूं कित्याक रडटाय? कोणाक सोदताय? आनी मागीर जेजू परत मारिये हे नांवान तिका उलो कोत्ता. ही उतरां आयकून मागदालेची मारिया तो माली म्हूण समजून तिणें परतो प्रोश्ट करून जेजूची आसपूस केली. तो माली न्हय पूण जेजू म्हूण कळटोच
राबुनी मुणगे गुरुजी ह्या उतरांतल्यान तिणे आपलो भावार्थ उच्चारलो. जेजूच्या पुनर्जीवनपणाची गोवायकी ती म्हणल्यार पयली ओस्तोरी मागदालीची मारिया. तिचे उपरांत 11 शिसांक एका घरांत भितर आसले थंय जेजू तांचे मोदें उबो जालो आनी तांकां म्हणलें, शांती तुमकां. जेजू आयलो तेन्ना 12 मदलो एकलो शीस तोमास नासलो. हेरा शिसांनी तोमासाक सांगलें, आमी सोम्याक पळयला. तोमासान सोत मानलें ना. 8 दिसां उपरांत जेजू परत तेच घरांत भितर ते 12 शिसां मोदें उबो जालो. शांती तुमकां, जेजून म्हणलें. त्या उपरांत जेजून तोमासाक म्हणलें, तोमास, तुजें बोट हांगा घाल. हो पळय आसा म्हजो हात. मागीर जेजूचें दिसणें तिबेरेच्या दर्याशी सीस थंय मासली दवरूंक रांपोण घालताले. अशे तरेन जेजूचें पुनर्जीवनपणाचें दिसणें आनी घोडितां शिसांक जायते पावटी जालीं. ह्याच भावार्थाची घोडितां आमी आमच्या जिवितांत अणभवूंक जाय. आमी रडूंक आनी चडूय दुखी जावंक फावना. जेजून आमचीं दुखां पुसल्यांत. जशें आमी दर दिसा तीस कोची पयलीं आमी सोत मानता म्हणटा ती वोळ ही. जेजू तिसरे दिसा मेरेंतलो जिवंत जालो. ह्या सोताचेर आमचो भावार्थ आमी खोलावुया. आमी एका दिसा मोतोलीं, तो आमचो शेवट न्हय, पूण नवे जिविताक आमी जल्मतलीं. संवसाराक मेल्यार पासून आमी देवाच्या एकवटान जियेतल्यो. आमी ह्या संवसारांत जियेतना पुनर्जीवन जाल्ल्याक जेजूक भावार्थान ताचें आसणें अणभवुया. जशें पयलें मागदालेचे मारयेन आनी मागीर जेजूच्या शिसांनी जेजूचें पुनर्जीवनपण भावार्थान अणभवलें आनी जेजून दिल्लें मिसांव फुडें व्हेलें. तेच परी आमी तांचे भाशेन भावार्थान जेजूची बरी खबर आमी दुसऱ्यांक दिवंक वावरुया. थोडो वेळ आमी ओगेपणी सारुया. आमचें मन आमी शांत करुया. आमच्या मनांतूच आमी देवा लागीं उलोवया. देवा लागीं मागुया. आमच्या मनांत आमी विचार करुया. मागदालाचे मारये भाशेन आनी जेजूच्या शिसां भाशेन आमकां जेजूचेर भावार्थ आसा काय?
मागण्या वरवीं पापाचो आदार धीर आनी सांगात मेळटा. आमची थोडी मागणी आमी बापाक उबारुया. मागणेचो जबाब गायन करून जातलो. दोनिया देवा आयक आमचो तालो भोक्ती पोनान मारता उलो. जेजू मागदालाचे मारया दिसती पडटा आनी तिका म्हणटा, बाय तूं कित्याक रडटाय? आयज आमच्या समाजान जायत्यो ओस्तुऱ्यो अपराध दूख सोंसतात. असल्या वेळार तांणी जेजूचेर भावार्थ धरून आपले कुरीस मोगान व्हरूंक जेजूचो आदार तांकां मागुया. जबाब दोनिया देवा आयक आमचो तालो भोक्ती पोनान मारता उलो. आमच्या तरणाट्या पासत मागता. आयज जायतीं आमची तरणाटी वायट संवयांक, सोऱ्याक, ड्रग्साक आनी हेर वायटाचो रस्तो धरतात. हे वेळार जेजून तांकां आपल्या मोगाचो आनी काकुतीचो हात लावून तांचें मन बदल म्हूण जेजू लागीं मागुया. जबाब दोनिया देवा आयक आमचो ताळो भोक्ती पोनान मारता उलो. जायतीं आमची भयणां भुरग्याचे देणे ना जावून दुखी आनी निराशी जावन रडटात. जेजू असल्या वेळार ती निराशी जायना जावंक पूण जेजूचेर भावार्थ धरून तांकां धीर, आदार आनी बळ मागुया. जबाब दोनिया देवा आयक आमचो ताळो भोक्ती पोनान मारता उलो. आयज संवसारान मनीस जायत्या जिन्सा भासाचे पिडेक कोश्टवतात. तांणी भियेनासतना जेजूचेर पात येवन तांकां गोठाय मागुया. जबाब दोनिया देवा आयक आमचो ताळो भोक्ती पोनान मारता उलो. आमच्या दुकान आमी आमकां सांडलोलीं कशीं जाता. असले परिस्थितीन आमी निराशी जायना जावं पूण जेजू आमची गोठाय जावंक मागुया. जबाब दोनिया देवा आयक आमचो ताळो भोक्ती पोनान मारता उलो.
ओगीच रावून आमची खासगी मागणी बापाक उबारुया. जेजू, हो वेळ आमी ह्या वरान मागण्यांतल्यान तुका आमी भेटयला. आमचे जिवीत जियेतना तुज्या आज्ञा पोरमोणे चलूंक ना म्हूण आमी उणे भावार्थाची मनशां जावंक, पूण मारिया मागदलाचे आनी हेरां शिसां भाशेन भावार्थान आमी जेजूचो वावर फुडें व्हरूंक आमकां धीर, गोटाय, बोल आनी जेजूचो आशिर्वाद आमकां मागुया. सोगली दिमी घालून जेजून शिकयले मागणे बरोबर म्हणुया. आमच्या बाप्पा सर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारार जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तारणें पडो दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.